दोन दीस कॅम्पेन काबार जावपाक उरल्या आनी सावर्डे मतदारसंघ पळयत जाल्यार हे फाट गणेश गांवकर आसा. तुमी बी जे पी कार्यकर्ता आनी एज अ यूथ म्हणून सावर्डे मतदारसंघान गणेशाक कसो आसा रिस्पॉन्स? गणेश गांवकर फाटले म्हणजे ही 5 वर्सां जो आतां टर्म सोंपता पळय तेजे पयलीं तो आमदार आशिल्लो. तो लोकांनी दोनी कंपेर करून पळयलें. बी जे पीन तिकेट नाकारपाक कारण म्हणजे पार्टीनूय एसेसमेंट केलो आनी कळ्ळें की फाटलीं 5 वर्सां आशिल्लीं ती खूब बरीं आशिल्लीं. युथांक काम मेळ्ळें, जरी मायनींग बंद पडलेलें जाल्यार सुद्दां खुबशे यूथ कामाक लागले आनी बरे इनिशिएटीव ताणें हाडिल्ले, बरे प्रोजेक्ट हाडिल्ले. चडशे प्रोजेक्ट आतां जे इनॉग्रेट केल्या सो तेजे टायमार फावंडेशन घातिल्लें. सो प्रत्येकाक हें रियलायज जालां आनी डेफिनेटली हे खेप गणेश गांवकर जिखतलो अशें वातावरण आसा. खंयचेंय जर कोणाकूय वचून विचारत जाल्यार प्रत्येक जाण गणेश गांवकरूच म्हणटा. दुसरें तो एक तेजे आयडेंटिटी अशी आसा की तो एक विजनरी लिडर, म्हणजे जो मनीस 2012 निवडून येवन 1 वर्स भितर जर कॉलेज सुरू करूं शकता आनी कॉलेजीन BBA BCA सारके व्हडले कोर्स सुरू करूं शकता आनी तें कशें केलें कितें केलें म्हणजे हांव शिकलेलो भुरगो आसून म्हाका खबर ना, पूण ताणें अदरवायज बाकीचे सगळे कॉलेजींनी BCAची फी 70,000 जाल्यार थंय 5,000 रुपया BCAची फी. पूण हें कशें केलें, खंयच्यान कशें करून घेतलें सरकारा कडल्यान तें आमकां खबर ना. पूण ती तकली आशिल्लो विजनरी लिडर म्हणजे तोच. आनी जर फुडें सावड्डे मतदारसंघाचें कितें उदरगत जावपाक जाय हेजे पयलीं आमकां शिक्षणाचें म्हत्व खबर नाशिल्लें. तो आमदार जातकीर आमकां म्हत्व कळपाक लागलें. कॉलेज हांगा येतकीर आमकां दिसपाक लागलें की शिक्षण कितलें म्हत्वाचें तें. मायनींग बंद जातकीर प्रत्येकाक रियलायज जालें शिक्षण कितलें म्हत्वाचें तें. हें फक्त तो आमदार आशिल्लो म्हूण जालें. सो डेफिनेटली ह्या खेप प्रत्येक मनीस विचारलेलो मनीस ताच्या फाटल्यान आसा. सो डेफिनेटली ह्या खेप तो जिखतलो. जो फाटलो आमदार आसलो तो तुमचोच आशिल्लो, आयज तो इंडिपेंडंट रावला जायत. हेतूंतल्यान कितें BJPचें जें मत आसा हें आसा तें फुटलें अशें दिसता तुमकां? ना कांयच, म्हणजे BJPचो जो कोर कार्यकर्तो आशिल्लो तो ताजे बरोबर कोणूच रावला, पार्टी बरोबर रावला. दुसरें तो आमचो म्हणटा पळय तो मदीं आमचे बरोबर आयल्लो. निवडून येता आसतना तो महाराष्ट्र गोमंतक पार्टीचो आमदार म्हणून निवडून आयल्लो. मदीं आमचे बरोबर आयल्लो. PWD सारके म्हत्वाचे खाते ताका मेळिल्ले. येदे व्हडलें म्हत्वाचें खातें आमच्या मतदारसंघांत मेळप म्हणजे खूब उदरगत जावपाचें. म्हणजे जॉग्राफिकली आमचो मतदारसंघ खूब व्हडलो. आमचें डॅवलॉपमेंट म्हणजे फाटलीं 5 वर्सां म्हणजे गणेश गांवकर आमदार आसतना 5 वर्सां जालां पळय, तें सोडून फाटलीं 5 वर्सान कांयच जावना. PWD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना प्रत्येकाली अपेक्षा आशिल्ली की खूब कितें जातलें म्हणून, पूण तशें कांय जावना. म्हणून मागीर पार्टेक जेन्ना सगळो असेसमेंट केल्या नंतर कळ्ळें की एकटी त्या आशिल्ल्या त्या आमदाराक कंटिन्यू करून कांय BJP जिखपाची शक्यता कमी आसतली म्हणून तिकेट चेंज केली. सो यू आर फुल कॉन्फिडंट अबाउट BJP सीट? 100% कांयच डावट ना. थँक्यू.